1 Maccabee chapter 16 सेंडेबेओसाचेर सिमावाच्या पुतांचें जैत. जुआंव सिमावाचो पूत जेजेरांतलो भायर सरलो आनी सेंडेबेओसान कितें केलां ताची खबर आपल्या बापायक दिली. सिमावान जुआंवाक आनी आपल्या व्हडल्या पुता जुडासाक आपोवन हाडलें आनी म्हणलें, सगळें म्हज्या बापायचें घराणें, म्हजे भाव आनी हांव म्हज्या तरणाट्यापणांत तें आतां मेरेन इस्रायलाच्या दुस्माना आड झगडलें हांव. आनी जायते फावटी आमी इस्रायलाक वाटावंक येसस्वी जाले हांव. आतां हांव म्हातारो जालां, पूण देवाचे कृपेन तुमी तुमच्या तरण्यापणाच्या जिवितान रसरसतात. म्हजो आनी म्हज्या भावाचो जागो घेयात, वचात आनी आमच्या देशा पासत झुजात, आनी सर्वेस्पर पोरशीं तुमच्या सांगाता आसूं. तेन्ना ताणें आपल्या देशांतले इस्रायलकारांचे बरो अणभव आसलोले 20,000 पांयदळ आनी घोडेदळ घेतले आनी सेंडेबेओसाक फुडो करूंक वाटेक लागलो. ती रात तांणी मेडियांत सारली. आनी दुसरे सकाळीं फुडें उक्त्या मोळार गेले. थंय एक व्हड पांय सैनीक आनी घोड्यार बसून झुजपी सैनिकांची पलटण तांकां फुडो करूंक आयली. पूण ह्या दोनूय फौजां मदें एक नोंद आसली. जुआंव आनी ताचे झुजारी दुस्मानाक फुडो करूंक मांडून रावले. पूण जेन्ना जुआंवान पळयलें की आपले झुजारी नोंद पार करूंक भियेतात म्हूण, तेन्ना जुआंव खास आपूण फुडें सरलो. तेन्ना ताच्या मनशांनी हें पळयतच आपुणूय ताच्या फाटाफाट गेले. जुआंवान आपली फौज 2 वांट्यांनी वांटली. घोड्यांचे झुजप्यांक ताणें मोदें दवरलें, कित्याक दुस्मानाचे फौजेंत घोड्यांचेर थावन झुजपी एकदम चड आसले. झुजाक सुरवात दिवपाचे कोन्ने वाजयले आनी सेंडेबेओस आनी ताची फौज पळून गेली. तांचे मदले जायते कोण जखमी जाले आनी कितलेच मेले आनी उरलेल्यांनी किल्ल्या कडेन पळ काडलो. लढायेच्या वेळार जुडास घायल जालो, पूण ताचो भाव जुआंव दुस्मान केद्रोनांत पावोपर्यंत ताचे फाटाफाट गेलो. पळून गेल्ले सैनीक आजोतुसच्या शेतांनी आसलेल्या किल्ल्यांचेर गेले आनी जुआंवान शाराक उजो घातलो. त्या दिसा दुस्मानाचे 2,000 सैनीक मेले आनी जुआंव सुरक्षीत जुडेयांत पत्तलो. सिमावांचें दूख किल्ल्यांत भयंकर मरण. ताचो पूत जुआंव ताचो जागो घेता. तोलेमीक अबू बोसाच्या पुताक जेरिकेच्या मोळार राजपाल म्हूण नेमलो. ताचे लागीं भरपूर रुपें भांगार आसलें, कित्याक तो महायाज्ञिकाचो जावय आसलो. पूण तो चड हावेस धरपी मनीस जालो. ताका जाय आसली आख्खो देश आपल्या ताब्या खाला आसलोलो. तर सिमाव आनी ताच्या पुतांचो खून करूंक ताणें एक येवजण मांडली. सिमाव आपल्या दोगां पुतांक मतातियासाक आनी जुडासाक घेवन वाठारांतल्या नोगरांनी भोंवडी करतालो. थंयच्या लोकांच्यो गरजो शिकून घेवंक ही तांची भोंवडी आसली. 177 वर्सांतल्या 11व्या म्हयन्यांत म्हणजे शेबाताच्या म्हयन्यांत ते झेरिकेंत पावले. आपणें स्वता बांदलेल्या नांवाच्या किल्ल्यांत अबू बोसाच्या पुतान तांची स्वागत केली. ताणें तांच्या मानाक एक व्हडलें जेवण दिलें, पूण ताणें किल्ल्यांत आपल्या मनशांक लिपोवन दवरले. सिमाव आनी ताचे पूत सोरो पिवन लाल जाले. त्याच वेळार तोलेमी आनी ताचे लिपून आसलेले मनीस आपल्या हातांनी तोरसादी घेवन आयले आनी जेवण चलतालें त्या वस्र्यांत गेले. थंय ताणें सिमाव आनी ताच्या दोगांय पुतांक जिवेशी मारले
आनी थोड्या सेवकांकूय त्या वेळार तांणी जिवेशी मारले. ह्या ताच्या कांपेरो हाडपी विस्वासघाताक लागून तोलेमी बरो मनीस आसलो तो वायटान बदललो. उपरांत तोलेमीन आपणें कितें केलें ती खबर एके चिटीर बरोवन राजाक पाठयली. ताच्या आदाराक फौज पाठोवची आनी हो देश नोगरांत सयत आपणाक परत दिवचो अशी विनंती ताणें राजाक केली. ताणें फौजेच्या अधिकाऱ्यांक एक चीट बरोवन आपणाक मेळूंक तांकां आमंत्रण धाडलें. तांकां भांगर रुपें आनी दुसऱ्यो भेटो दितलो म्हूण भासायलें. उपरांत ताणें जुआंवाचो खून करूंक आपल्या कांय मनशांक जेजेरांत धाडले. जेरुजालेम तशें मंदीर आसलेल्या 2 दोंगरांचो ताबो घेवंक ताणें दुसरे सैनीक धाडले. पूण कोण एकलो तोलेमीचो मनीस पावचे आदीं जेजेरांत गेलो आनी ताच्या बापायक आनी भावांक तोलेमीन जिवे मारले ती खबर सांगली आनी आतां ताचोय खून करूंक सैनिकांक पाठयल्यात म्हणून ताका कळयलें. ही भिरांकूळ खबर आयकून जुआंवाचेर कांपेरो सुटलो. पूण ताका आदींच शिडकायलो म्हणटच आपणाक मारूंक धाडलेल्या मनशांक ताणें धरले आनी तांचो जीव काडलो. आतां जुआंव आपल्या बापायचो जागो घेतच ताणें कितें केलें तो झुजलोलीं झुजां, ताच्यो काळजीदार घडण्यो, शाराचे वोंवतीचीं बांदकामां, तशेंच दुसरे मेळयले दियेस ही सगळी माहिती तो आपल्या बापायच्या जाग्यार महायाज्ञीक जालो तेन्ना थावन महायाज्ञीकपणाचो इतिहास म्हूण बरयलोलो आसा आनी तातूंत हें सगळें नोंद केलें आसा. देवाचें उतर हें